डायलिसीस युनिटाक उदक मेळप ना म्हणल्यार आनी कितें उरलां आमकां भायल्यान इंजेक्शन हाडूंक पडटा. लिफ्ट म्हणल्यार बरोच तेंप जालो. लिफ्टाचें काम सुरू आसा म्हणटात, म्हयनो जालो खंय. लिफ्ट बसयता म्हणटात. पेशंट वाडत आसात पूण लिफ्ट बसोवपाची खबर ना. ताका लागून लोक बी बरेच चावल्यात. अजून ती लिफ्ट सारकी जायना आनी ह्या जाणटे आसा पळय तांकां असले त्रास जाता पूण ते दाणी घेवन खूब चडपा आनी देंवपा जाता. एकलोय कोण लिडर येयना ना म्हणून आमची वासपूस करना. डायलिसिसा येयल्ले आमी सकाळीं जेवूंक ना. तो मागीर टॅक्निशियन धांवलो सकयल आनी तें कितें बंद आहा म्हणपा लागलो. मागीर कितें केलें आमकां खबर ना, ऑन जालें म्हणपा लागलो. तेतूंतलें ज्ञान आमकां व्हडलेंशें ना न्हू. कितें म्हणटा आमी इतलें जाणा की उदक ना जाल्यार तें मुवमेंट जायना, आमकां एक क्लियरिटी मेळना. उदकाची चड गरज आहा म्हणल्यार हें इतलें जाणा आमी. काणकोणाक डॅम आसा लागीं आनीक डॅमाचें उदक आतां भरलां. पूण तरी आसतना हॉस्पिटलाक उदक मेळना. पूण प्रायवेट जे विला बंगले बांदून आसा तांकां भरपूर उदक. हॉस्पिटलांत कित्याक उदक मेळना? तें आतां कशें कितें म्हूण कोण जाणा. आनी दुर्दैव आमचें. डायलिसीस युनिटाक उदक मेळप ना म्हणल्यार आनी कितें उरलां. आतां ते म्हणटात तुमी भिवपाची गरज ना, आमी तुमकां सगळे फॅसिलिटी दितले. पूण हांगा फॅसिलिटी मेळना. तुमी हेल्थ मिनिस्टराक कितें सांगूंक सोदता? हेल्थ मिनिस्टराक हेज्या पयलीं 2-3 फावटी आमी सांगलें कितें सांगपाक. कांयच ना. आमकां भायल्यान इंजेक्शन हाडूंक पडटा. कळ्ळें. एवरी डायलिसिसा 2 इंजेक्शन आमकां फार्मासींतल्यान हाडूंक पडटा. आमकां कांय ना हांगा मेळना. थोडे आमचे डायलिसीस हे तो उलयतलो तेका विचार. डायलिसिसा त्यो टॅबलेटी आमकां कांय मेळना. ते बांबोलो वयता. आतां तुमी जायनाशिल्ले मनीस. लिफ्ट म्हणल्यार बरोच तेंप जालो. रिपेर करता म्हण चालू आसा, नवीन बसयत म्हणटात. पूण अजून कांय ना. तुमी त्रास येना वचपाक? ह्या लिफ्टीक हांवें लिफ्टीर वचपाचें सोडलें. ह्या लिफ्टीक 35 मिनटां आमी दोगां भितर आसले, चंद्रकांत पागी आनी हांव. तेदो साल हांवें ते लिफ्टी वाचपूच सोडली. पूण आजून ती लिफ्ट सारकी जायना. आनी हे जाणटे आसा पळय तांकां असले त्रास जाता अशें करून हे दाणी घेवन खूब चडपा आनी देंवपा जाता. काही आमदारांनी तांगेली बंगल्या लिफ्ट बसयल्यात. पूण तांगे लिफ्ट केन्नाच मोडना. की गव्हर्मेंटूच लिफ्ट कित्याक मोडटात? कच्चा माल न्हू. गव्हर्मेंटाचो अशें ते लोकांक दितना सारकें डर हें दिवप. क्वॉलिटी उरना म्हणटा तुमी? हय, क्वॉलिटी उरल्या. पळोवपा आज पासून म्हाका 4.5 वर्सां जालीं. एकलोय लिडर येयना. एकलोय कोण लिडर येयना ना म्हणून आमची वासपूस करना. फक्त केलो तो तुमी सपोर्ट आमकां आनी तुमकां लागून आज पासून आमगे कितें तरी चलता थंय अशें म्हाका दिसता. कळ्ळें. काणकोणची उदरगत म्हणत आसा हे. काणकोणची उदरगत जे म्हणटा पळय तेमी तेंची स्वता उदरगत करून घेयना अशें जाल्यार आमकां दिसता. ना आतां हांगा आमकां डायलिसीस आमी घेता पळय ते मेडिसिन बिडिसीन वाडटा जाल्यार आमकां बांबोळूच पडटा. पण ती सोय सुविधा हांगा ना, ती मेळची. आमी एक सादे गरीब लोक तेन्ना ह्या जनतेक आमकां बरो न्याय आनी सगळी फॅसिलिटी मेळची. मागीर रिक्वेस्ट गोवोरमेंटा कडेन, सरकारा कडेन की आमचेर लक्ष दवरचें. ह्या काणकोणकारांचेर तेमी लक्ष दवरचें की बाबा ह्या काणकोणची ह्या फॅमिली मेंबर आसा, ह्या फॅमिली मेंबराक बरे भाशेन तेमचें आरोग्याचें काळजी घेवची. हें हांव सरकारा कडेन आनी ह्या सगळ्या कडेन हांव जनते कडेन हांव मागणी करतां. आतां तुमी म्हणटात की गुळी हाडपाक आमकां जीएमसीन पणजे वचचें पडटा म्हूण. आमगेले हांगा आमदार मंत्री जे आसात तांकां एसेंब्लीक परवरवची पडटा. जाल्यार तुमी पणजे येयल्यार कितें जाता? तेमकां गव्हर्मेंटा गाडी आसा, त्या गव्हर्मेंटा गाडयेचेर वयता. आमी बशीचेर वयता न्हू. आमकां 4:30 उठचें पडटा. कशें त्या नंतर 3 तासाची प्रवास तो. त्या प्रवासांतल्यान आमकां कशें करून थिंगा टॅबलेट घेवन येवचें पडटा. 2-3 बशी आमकां चेंज करची पडटा. आमकां कितें तरी करचें पडटा. हो जिवनाचो खेळ आमचो. सरकारी काम जाय जाल्यार थांब. टॅक्स भरात तुमी, पगार घेतले आमी. अशी परिस्थिती काणकोण हॉस्पिटलांत चल्ल्या. डायलिसीस करपाक जे लोक येतात तांकां डायलिसीस करतना उदकाची गरज उरता. पेशंट भितर गेलो प्रतिक्रिया सुरू जाली, नळाक थंय उदकूय येना. पळय जाल्यार थंय सेक्युरिटी जो आसा ताणें थंय नळाच्या टँक आसा त्या टँकान थंय उदक सोडलें ना. ताका लागून थंय नळाक उदक येनाशिल्लें. मागीर घाई गडबडीन उदक सोडलें आनी जें लक्ष खंय आसा काय म्हूण पेशंट करतात. आज पेशंटाची संख्या वाडल्या.
115चे ते पेशंट पावले, 4 जाण खंय सोंपले, कोणाक फरक पडना. इलेक्शनाच्या टायमार जनगणना जाता कितले लोक आसात आनी कितले लोक गेल्या काय म्हण, ताची पयलीं खंय चवकशीच जायना. गुळी हाडटले जाल्यार हांगा खंय गुळी नात, GMC पणजेच पडटा. तेन्ना तांकां हांवें म्हणलें, आमगेले आमदार मंत्री काणकोणच्यान एसेंब्ली पर्वरी वतात, तुमी GMCन गेल्यार कितें जालें? तर ताणें सांगलें की ते वतात ते गाडयेचो खर्च, गाडी सगळी गव्हर्मेंट, म्हणल्यार पब्लीक टॅक्स भरतात त्या पयशांची, आनी आमी वतात ते कदंबा पळोवंक मारून वतात. GMCन वचून येवपाक जवळ जवळ 4 वरां वता म्हण, वचपाक आनी येवपाक, आनी थंय बी गुळी एक फावटी शॉर्टेज उरता म्हण. आयज काणकोणकारांक किंमत ना. येतली इलेक्शनाच्या टायमार सगळे घरा कडेन येतले, आई कसो बाप कसो आसा विचारता, पूण आतां खंय कोण खबर घेवपाक तयार ना. काणकोणचो राजा आपलो डेव्हलपमेंट करपाक मुखार चल्ला, ताजो डेव्हलपमेंट जातरी काणकोणचो जातलो खंय. ताका लागून आतां गोरकारांनी विचार करपाची गरज आसा अशें म्हूण लोक उलयतात. आनी तुमी जर प्रत्येक फावटी तोंडान मूग घालून रावत जाल्यार तुमकां गुळी हाडपाक काणकोणकारांक GMCन वचचें पडटा. अशेंच जर चलत जाल्यार हाज्या फुडें तुमकां गुळी हाडपाक महाराष्ट्रा वचचें पडटलें काय कितें म्हणून लोक प्रश्न करतात. त्याच बरोबर डायलिसीस करतात त्या पेशंटांनी थोड्यांनी रिक्वेस्ट केला की थोडे जाणटे लोक आसात तांकां खंय सांजची अपॉयंटमेंट दिल्ली वता आनी सांजचे डायलिसीस करता मागीर लेट जाता, तांकां घर वचपाक गाडी उरना, आनी ती गाडी नाशिल्ल्या कारणान तांकां खंय हांगा हॉस्पिटला कडेन सायडीच्यान न्हिदचें पडटा. आनी हांगा न्हिदलो म्हण जाल्लो की बाकीचे खुबशे प्रॉब्लम जाता. डायलिसीस केलें की सगळें खंय आंग दुखता, आनी आंग दुखलें की खंय तरी घरा कडेन गादयेर न्हिदलो जाल्यार बरें दिसता, पूण हांगा तांकां टायल्साचेर बी एक कडेन न्हिदचें पडटा आनी सगळें खंय आंग चड जाता. ताका लागून त्या जाणटे लोकांनी डिमांड केला की तांकां जर अपॉयंटमेंट दिता तो सकाळ दिवचो. सकाळी फुडें जर डायलिसीस केलें जाल्यार दनपरां तांकां थंय घर वचपाक बस आसा, कारण ती खेड्या गांवांतल्यान येता. ताका लागून तांणी बी डॉक्टरांक आनी ऑथॉरिटीक रिक्वेस्ट केला की आमकां अपॉयंटमेंट आसा तो सकाळचो दिवचो.